Fatoda MLA Vijay Sardesai has alleged that 4,500 voters' names have been deleted from the voters' list in Fatoda, while 7,000 names have been deleted in Margao constituency. The idea of SIR is to disenfranchise non-BJP voter, he alleged. He also said that there is no delimitation for the MMC elections and the State Election Commission may use the old electoral rolls, which will be injustice to voters, he claimed. But basically SIR is disfranchisement of voters who are not bound or not inclined to vote for the BJP. हे आम्ही पळयलेलें आहा. हे SIR हांगाय जालां. खंय म्हज्या मतदारसंघात जालां, गोंयांत जालां. म्हज्या मतदारसंघात 4,500 मतां डिलीट जाल्लीं आहा. आनीक ही जी मतां डिलीट जाल्या ही कोणाची मतां डिलीट जाल्या तातूंत प्रोपोर्शनेटली कोणाचे कमी जालां हें कांयच कळपाक कसलोच सर्वे सेन्सस जावंक ना. SC, ST आनी OBC हे आतां आमची स्ट्रेंथ कितली वाडल्या काय देंवल्या काय कितें जालां वर्ल्ड वायज हाचो डेटा कसलोच ना आमचे. आतां म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां तेंकल्या, डिलिमिटेशन सरकारान डिक्लेअर केलां, तातूंत खूब जाणांनी ऑब्जेक्शन केलां बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ जिओग्राफिकल कॉन्टिन्युटी. ऑब्जेक्शनां आयकल्या ताचो निकाल कितें तो लागूंक ना. आमकां भायल्यान आयकूंक येता ते प्रमाणे इलेक्शनां मे 20 तारखेक जावपाचीं आहा आनी मे 20 तारीख म्हणल्यार मेजरमेंट तो पिरियड वेन टर्म ऑफ द काउन्सिल गेट्स ओवर. आय थिंक मे 15 कितें सोंपता आनी मे 20 तारखेक इलेक्शन जातलें अशें म्हणून एक भायल्यान इंडिकेशन मेळटा. आतां अर्थ ताजो कितें जाता की डिलिमिटेशन एक्सरसाइज कंप्लीट जावंक ना आनी रिजर्वेशन कितें जातलें तें आमकां कांय खबर ना. आनी रिजर्वेशन म्हणटा तें रिजर्वेशनाचो बेसीस कितें आसता इज द रिलेटीव पॉप्युलेशन इन दोज पर्टिक्युलर वॉर्ड्स. आमचे आर्टिकल 243D of the constitution is very clear that reservation of SC and ST is in proportion of their population. So आता SIR जातकच वॉर्डांनी SC आणि ST आणि OBCचे बी प्रोपोर्शनेट पॉप्युलेशन कितें जालां ते कमी जाल्या आनी कमी जालें जाल्यार ते खंय पावल्या हें हो डेटा म्हाका जाल्यार दिसना कोणा कडेन आसा म्हणून. कोणें हो डेटा चॅक करून वचूंक ना. हांवूच तुमकां सांगता आय एम कन्सर्न की 4,500 मतां आमची डिलीट जाल्या. ही डिलीट जाल्ली मतां परती घेवप फॉर्म 6 भरून ही जी प्रक्रिया करपाक जाय ती आमी करतलेच. पूण टुडे वी आर अग्रीड that those people have been disfranchised. Like, subscribe and get notified.